अर्चना गांवकर आणि आम्ही बलराम हाय सेकंडरी काणकोणच्यान येयला. फर्स्ट म्हणल्यार आमी आवळीची गाठी केला, मागीर एक पाना भाजी वडी, मागीर रानांतली मशरूम आसा तेजी रोस केला, ताळकिळ्या कडी, त्या ताळकिळ्या भाजी आसा ती कडी, पोळे, हरपुले भाजी, मागीर चटणी, मागीर खणांतली किल, एक पाना पिवू भाजी आनी पातोळे तितू कांद्या भाजी घातला आनी ते पांगलांची चटणी घालून फ्राय केला आनी ती पेज. आनी हे खूब आसता ते सगळे भाजी आसता त्यो खूब हेल्था बरी उरता, विटामीन सी दिता, मागीर इन्सुलीन डायबिटीस आसल्यार त्यो भाजी खावप. आतां ती पिवू भाजी खाल्यार डायबिटीस आसा ती मातशी हें जाता. म्हजें नांव वंश, हांव बलराम डे स्कुलाचा येयला. हे पदार्थ केलेला आमोळ्यो आनी पानां लाडू घेतला, लाडू आनी ते चटणी, मागीर चॉकलेट घेतली, चॉकलेट आनी सेपरेट एक चटणी घेतलो. Dishaveli, we are from JHS Gaundongri. Our dish is chapati from egg panna bhaji. It is rich in iron, and we are prepare a killa bhaji and nevari from moringa and talkira bhaji and aloo vadi. It is rich. It is healthy for digestion and blood regulation. Thank you. म्हजें नांव अर्चना जोरो आनी हांव श्री बलराम रेजिडेन्शियल स्कुलांतल्यान येयला. आमी 3 तरेची भाजी घेतला, ब्राह्मी, बॅम्बू शूट आनी तेरो. बॅम्बू शूटाचे कॉमन नेम कीड आनी तेजे सायंटिफीक नेम फायलोस्टॅचीस एडुलिस. तिची फॅमिली आसा पोएसी. आतां बॅम्बू शूटाचे न्यूट्रिशनल वॅल्यू म्हटल्यार ते हाय आसा कार्बोहायड्रेट्स, फॅट्स, प्रोटीन्स एंड फायबर्स. जे भितर विटामीन आसा, विटामीन ई, विटामीन सी, विटामीन बी. तेजे भितर मिनरल्स बी आसा लायक कॅल्शियम, पोटेशियम, आयर्न आनी फॉस्फरस. तेजे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज म्हटल्यार इट हेल्प्स इन इम्प्रूविंग डायजेशन एंड also helps in preventing constipation, may help in lower cholesterol levels. Bamboo shoot boosts the immune system. Bamboo shoot also help in weight management because it is low in calories and high in fiber. So through this we conclude that bamboo shoot is very nutritional wild vegetables which are found in forest and fields. तेऱ्याक आमी सादारण नांवान तेरोच म्हणून वळखता. तेऱ्याक सायंटिफीक नांव कोलोकेशिया एस्क्युलेंटा आनी फॅमिली अरेसिये. तेरो खाल्यार आमकां विटामीन ए, बेटा कॅरोटीन, विटामीन सी, पोटेशियम, कॅल्शियम आनी खूब फायबर मेळटा. हें आमकां डायजेशनाक हेल्प करता. हातूंत एंटीऑक्सिडंट आसल्या कारणान ते आमच्या शरिराचें संरक्षण करता. जर कोणाक हिमोग्लोबिनाची कमी आसा जाल्यार तेमी मुद्दाम तेरो खावचो. तेरो खायल्यार तेमकां हिमोग्लोबीन मेळटा आनी तुमची दोळे, त्वचा आनी शरीर हाडां सगळीं हेल्दी उरता. Brahmi. So the scientific name of Brahmi is Bacopa moneri, and now we have made 2 dishes. One is Brahmi chutney and the other is Brahmi curry. So the nutritional value of Brahmi is that it includes carbohydrates, proteins, vitamin C, vitamin A, good source of calcium, potassium and magnesium. Medicinal value of Brahmi is that it improves sleep quality, memory, concentration, and also it reduces stress and anxiety by cleaning our nervous system. It is rich in antioxidants which protects our brain. Thank you. आज आमी चवथो रानभाजी फेस्टिवल जो आसा न्ही, रवींद्र मोहन मडगांव हांगा आयोजन जाल्लो आसा. तें उद्घाटन जावन आज सगळे लोक येता. तो करपा फाटलो हेतू इतलोच की आमच्या गोंयच्या ग्रामीण भागांतली एक वेगळी संस्कृती आनी कल्चर आसा. तें शहरा समोर, देशा समोर अजून आयिल्लें ना. वेगळ्या प्रकारचें म्हणजे
संस्कृती आसूं दी, कृशी आसूं दी, मनीसपणाचें आसूं दी, ह्या संदर्भांतल्यान वेगळे आमी प्रकार करताच. तातूंत हो एक प्रकार जो आसा न्ही, रानांतल्यो रानभाज्यो ज्यो खंयच्यो प्रकारच्यो आसा, तातूंत कितें गुणधर्म आसा, ते कशा तरेन आरोग्याक बरें आसा, हें गेलीं शेकड्यांनी वर्सां आमी त्या भाजयेचें अनुकरण करत आसा. पूण आज शिकिल्ल्या तरुणां समोर किंवा शहरांत रावपी लोकांक ताचें म्हत्व खबर ना आनी तें कळचें म्हण एक भाग. आनी तातूंत आज शाळांतलीं भुरगीं शिक्षक आसतले हांकांय कळपाची गरज आसा. त्या दृश्टिकोणांतल्यान आमी मडगांव आयोजीत केला. आनी ताच्याच बरोबर जे गांवांनी लोक रावपी त्या भाजयेच्यो रेसिपी आसा त्यो तांकांच खबर आसा, ताजी टेस्ट तांकां खबर आसा आनी ह्यो सगळ्योय लोकांक कळच्यो की त्या दृश्टिकोणांतल्यान परत लिखीत स्वरुपांत घेवचें हो एक भाग आसा आमचो. आनी त्याच बरोबर की आज ऑर्गेनीक कन्सेप्ट जो आसा न्ही, सगळ्यांक ताजे लोक हेल्थ कॉसेस आसा. त्यामुळे ह्यो 4 मैत्रीक भाजयो म्हणजे खंयच्याच प्रकार म्हणजे आमी उत्पन्न करपाची गरज ना, खंयच्याच प्रकारची म्हणजे ताका सारी घालना, म्हणजे नैसर्गीक त्यो भाजी मेळटा की त्यो ऑर्गेनीक भाजयो लोकांक मेळच्यो हो विचार आमी करता. आनी त्यो फुडल्या काळामध्ये लोकांनी एक्सेप्ट करच्यो आनी त्यामुळे ह्या फेस्टिवल निमित्तान ताजो अवेरनेस आमी करता. आनी केन्ना ना केन्ना तरी आमच्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाच्या आउटलेटाचेर त्यो मेळच्यो आनी किंवा किंबहुना अशे प्रायवेट जे आउटलेट आसा ती सुरू जावची. आनी जेणे करून आसा न्ही तो गांवांत रावपी जो सर्वसामान्य मनीस आसा ताकाय 4 पयशे मेळटले. शहरांत रावपी असो मनीस आसा ताका ऑर्गेनीक भाजी गॅरंटीड भाजी मेळ्ळी. आनी आज भुरग्यां मेरेन ताच्या सगळ्या अवेरनेस जावचो हो ताजो कन्सेप्ट आशिल्लो. आनी त्यामुळेच आज आमी एग्रीकल्चर खातें आसतलें, ट्रायबल खातें आसतलें, बायोडायवर्सिटी आसतलें की मडगांव येवन आयोजन करपाक खातीर मडगांवच्या लोकां भितर जे आसा न्ही, शहरांतल्या लोकां भितर आसा न्ही, ताजो अवेरनेस जावचो हो आमचो कन्सेप्ट आसा. ही जी भाजी पिकता न्ही खुबशे गांवांनी जाता तेजे वेवस्थीत प्रोक्युरमेंट जालें डिपार्टमेंट नाही तेच आमकां पयलीं म्हणटा तो अवेरनेस जाय. आज कितल्याशे जाणांक जे आसा न्ही म्हणजे गांवांत लोकांक त्या भाजयांचो प्रकार खबर आसा, त्यो गांवांत हांगा शहरांतल्या लोकांक खबर ना. आनी त्यामुळे खंयच्या भाजयेचे गुणधर्म आसतले म्हणजे मेडिसिनल व्हॅल्यूज आसतले, त्या भाजयेची टेस्ट आसा ती पयली अवेरनेस करपाक जाय. ह्या महोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान लोकांनी आमी जवळ जवळ 200 स्टॉल घातलीं आनी 200 स्टॉलांतल्या प्रत्येक मनशाक 3 प्रकारची भाजी करपाक लायल्यो आनी त्यो सांगले लोकांनी येयात आनी टेस्ट करात. आनी टेस्ट केले नंतर कुतूहलतेन तो ताका प्रश्न विचारतलो म्हणजे त्या भाजी कशी करप कित्याक जेन्ना आमकां फुडें काडलांक आसा न्ही त्या लिखीत स्वरुपांत आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान तो प्रयोग केला. म्हणजे फुडें वचून जे आसा न्ही सगळ्या भाजयांच्यो रेसिपी आसा त्यो लोकांक मेळच्यो आनी जेणे करून जे आसा न्ही की ती भाजी जर म्हणजे आउटलेटाचेर आयली, ती भाजी आमची जर म्हणजे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आउटलेट आयली किंवा प्रायवेट आउटलेटचेर आयली जाल्यार त्या भाजयेचें गिरायक आनी बाकी सगळें आसा मोठे प्रमाणांत जातलें आनी तातूंतल्यान जो गांवांतलो सर्वसामान्य मनीस आसा न्ही ताका 4 पयशे मेळूंक शकता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.